तिथे लांब पॅसेज आहे. 30 वचन सरे मी रेस्पॉन्सिबली वाचताना लक्ष देऊया, काळजान जागून दवरून आम्ही प्रयत्न करूया. भाव बहिणीनो, मुझे ते घडलेल्यो संगती स्वार्थ विस्तारच्याक उपकारल्यात म्हूण तुम्ही जाणा जायचे म्हूण म्हजी अपेक्षा. आणि हांव बंदेंत असलेले वरवीं सरावत भावनांक क्रिस्त ते जीव भरला आणि देवाचे उतर बियाबीने प्रसार करच्यांत ताणें विशेष आसक्त आणि धैर्य दाखयला. हे सुवार्ते प्रसत सदांच चलोवंक म्हाका नेमला म्हूण ते जाणा आसात आनी मोगान वावरतात. तर कितें जालें? सरळ मनान जावं, कपटी मनान जावं, खंयच्याय तरान जावं, क्रिस्त प्रगट जाल्यार जालें, तोच म्हजो संतोष. हीच म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो भरवसो. हांव कित्याकूच लजेक पडचो ना. बगर जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे कुडी सगळे कुडी वरवीं ती वाचो वा ती मरो क्रिस्ताक महिमा जातली ती पातयेनी म्हाका सदांच आसा. तरी पण हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राक जाता जाल्यार खंयचें विंचून काडचें म्हूण म्हाका कळना. पूण दुसऱ्या वाटेन हांवें वाचून उरचें तुमच्या हिताक अदीक चड गरजेचें. अशें परत्यान हांव तुमकां भेट दिवंक येताना म्हजे विशयेंत अभिमान पावोवंक जेजू क्रिस्तांतय तुमकां सरीत कारण मेळटलें. दुस्मानाक तुमी कांयच भियेनाकात, कित्याक हें तुमचें दृढपण देवाचें एक आदार देणें तें तांकां नासाक पूण तुमकां बाचेवेक पायतलें. तुमी हांवी एकच झूज झुजता. आदी हांव तें कशें झुजलो तें तुमी पळयलां आनी आतांय हांव तें कशें झुजोन आसा हेंय तुमी आयकून जाणात. आमेन. बसया. देवाच्या ग्रेसकाय खातीर देवाक घरघरता. आमकां दिल्ल्या ग्रेसकाय खातीर जवार ग्रेसकाय आसा. तातूंत एक ग्रेसकाय आमच्या हातांनी आसा. आमी ते उपयोग करता, संतोश पावता, ताका महिमा दिता. त्या ताच्या उतरा खातीर देवाक महिमा दिता. Genesis 1:1 इंग्लिशांत तशें सांगता आमकां, इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड हेवन्स एंड द अर्थ. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. देवान रचलो आकाश. कोण तोडा मनीस कितें कितें प्रयत्न करता, पूण मनशाचे प्रयत्न
मनुष्याचा उद्देश बहुशा एका दर्याच्या उदकाच्या एका तेमा तितले जावंक पुरो पडना फाटल्या 16 शतकांनी या शतमानांनी आमी कितें आयकता मनीस काही वचून प्रयत्न केले संगती आमकां कळ्ळें म्हणालो पूण कितें करीत आसा तें भोवूच म्हणे देवान रचली पृथ्वी पयल्या दिसा रचणेच्या पयल्या दिसा इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड हेवन्स एंड द अर्थ या भूमीत कितें बरें आसा फाटले हजार वर्सांनी भूमीत कितें आसा तें सोदून काडूंक मनीस प्रयत्न करीत आसा लाभ जोडीत आसा व्यापार करीत आसा पूण देवान बहुशा म्हाका कळीत ना आनी कितल्या हजार वर्सांक ताणें जाय जाल्ले वस्तू ताणें भुमीन दवरल्यात न्ही आमी आठावंक शकना आमकां मुतास आमच्या देशांत भुमी खोंडोवन भुमी तावन भांगर खेळटात भुमी खोंडोवन तेन्ना लोंबाड हाडटात आनी कितें पुरो हांवें खनिजे वस्तू सांगेत तें पुरो आमच्या भुमी तावन मनीस काडीत आसा तर आज देवान म्हाका तुका रचतना कशें रचलें म्हण आमी सुमारपणी आमी आयकता वाचता ध्यान करता सतत भोंवता रडता कीर्तन 139 आमकां सांगता I praise thee for I am fearfully and wonderfully made हांव तुका अर्गां दिता कित्याक तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन तुवें म्हाका रचलें ओ गॉड देवान म्हाका ह्या इतल्या अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचल्या खातीर कितल्या देवाक आमी ताका महिमा दिवचे आज देवाचो उद्देश आमच्या जिवितांत आमी समजून काण घेता जाल्यार देवान म्हाका कित्याक दिसलां कित्याक रचलां कित्याक आपयलां म्हणून म्हाका समजता जाल्यार आनी त्या रितीन हांव मुखार वता जाल्यार कितलो भाग्य कितलो आशिर्वादीत हांव पळय पुस्तकांत नॉट रेफरिंग टू द वर्सेस नाव परत आनी परत म्हाका उतर सांगता म्हाका म्हळ्यार आमकां उतर सांगता बी वॉचफुल तुमच्या वयर 17 येसो दोळ दवरात तुमचें उतर हांव सांगना आमकां कळीत आसा देवा सांगता की आमचो उद्देश आवर मोटीव शूड बी रायट वन आमचो उद्देश सारको जाय आनी तशेंच आमच्या आतांच्या जिवितांत प्रेझेंट लायफ ताका महिमा हाडचें जायचें बहुशा उतरां सबारपणी पडटा आनी म्हज्या तोंडांत आयल्यान अशें आय कांट कंट्रोल इट आय कांट हेल्प इट गाताना येताना हेर कितेंय तुमी करतना ताच्या महिमे खातीर तुमी कर म्हाका विचारतना हांव कितें चिंतता आनी देवाक महिमा जाता हांव कितें उलयतां तातूंत देवाक महिमा जाता हांव कितें करूंक वयता तातूंत देवाक महिमा जाता जर ते देवाक महिमा जायना आनी देवाचो म्हाका ताचे महिमे खातीर उपयोग करता जाल्यार कितलो भाग्य हांव म्हजो न्ही आमी आमचे न्ही वर्ते मोल दिवन आमकां ताणें मोलाक घेतलां म्हणलें आमी जाणा जेजू संवसारी आसतना जेजूच्या जिविताची फिलॉसॉफी ताच्या जिविताचो उद्देश आमी उतरांनी वाचता जोडच्या वांजेलांत चवथ्या पुण्यातल्या वाचल्या बरें चवथो अध्याय वर्स 31 to 34 म्हणसर कोणी वडल्यान वाचा जॉन चॅप्टर 4 वर्स 31 to 34 हेडे मेस्त्री इल्लेपुणी जेव म्हूण जेजूको वत्ताय करनासले पूण जेजू तांकां म्हणालो तुमकां कळीत ना ते खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा कोणी ताका जेवण हाड दिलें काय म्हणून शीस एकामेकां विचारूंक लागले पूण जेजू तांकां सांगले म्हाका दड्डल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण Even the food for Jesus was doing the will of God. बापाची खुशी करचें ताका करूंक दिल्लें तें काम करून संपोवचें तेंच ताचें काम जावंक पावलें हो आज आमच्या जिविताचो मोटीव उद्देश कितें म्हण आमी चिंतता जाल्यार Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. मनीस खानावरून जियेना जेवणावरून जियेना देवा देवाच्या हर एका उतरावरून जियेता म्हण पवित्र पुस्तकांत कळीत करता
तर आमच्या जिवितांत आमी कितले बापाची खुशी करता, कितल्या जाणांनी सांगचे आमी आयकता, आयकल्लें आसा सवारपणी व्हडल्या व्हडल्या सेवकांनी. आमच्या जिविताचो उद्देश जेजू क्रिस्ताक वळखल्लें आनी देवाक वळखल्लें आनी सांगची उतरां जेजूच्या उतरांनी सांगचें ना म्हणून सर टू नो क्रायस्ट अँड टू मेक हिम नोन. म्हज्या जिविताचो उद्देश क्रिस्ताक जाणा जावचो आनी ताका परगट करचो. तर आमच्या जिवितांत आमी जर तर ह्या प्रमाणे जियेता जाल्यार आमी कितले बागी. 15व्या वचनांतल्यान अशें नाका आमी आतां वाचले पासी 15व्या वचनांतल्यान 17व्या वचना पर्यंत पॉल समरायज करता थोडे रॉंग उद्देशान क्रिस्ताक परगट करतात आनी तांचो उद्देश म्हाका कश्टान गेले जे म्हणून. आतां इतले मनीस आसात आमी जाणा कोणी सुवार्थ परगट करतात तांकां शिरकावून घालच्या खातीर, तांकां दोखुवच्या खातीर, तांकां कोसतुच्या खातीर तीन बूक दितात आनी आवड कोट्टात आनी हेळी तांणी दिले म्हण सांगा म्हणून कंप्लेन दितात. कितें पुरो जाता तांकां पळयता. पॉल सांगता ते सूख उद्देश करता जाल्यार करून दी, कशें न्हू दी, ह्या रितीन ह्या रितीन देवाचे उदर परगट जायचे, देवाचो मोग परगट जायचे म्हूण पॉल सांगता. तर आमच्या जिवितांत आमी सारक्या उद्देशान आमी उतर परगट करता जाल्यार, जेजूक परगट करता जाल्यार, देवाचो मोग परगट करता जाल्यार, देवा खातीर आमी जियेता जाल्यार आनी देवाची खुशी करूंक आमी आशेता जाल्यार कितले भागी आमी. 18व्या वचनांत आमी वाचना वर्स 26 म्हणसर आमी समजून काडून आमच्या जिवितांत जर तरी सारको उद्देश आसा जाल्यार वॉट इज जॉय टू हॅव द रायट मोटीव, सारको उद्देश and live for that same. त्याच उद्देशा खातीर आमी जिवचे जाल्यार कितले बागी जावन आसा आमी. आमकां देवान कितें आपयलां, देवान आमकां कितें दिसलां, देवान कित्याक आमकां संवसारांत दवरलां तें आमकां कळीत जावन त्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड, यू आर द सॉल्ट ऑफ द अर्थ. तुमी संवसाराक उजवाड, पृथ्वीचेर तुमी मीठ म्हूण ताणें आमकां सांगलां आनी आमच्या खऱ्या भक्तीक कितें गरज आसा तें हर एक ताणें आमकां दिलां. देवाचें उतर आमकां कळीत करता. तर आमची दिश्ट आमी ताचे वयल्यान आमी घुसयता जाल्यार देवाक निरंतर महिमा जावची साध्य आसा. आज आमच्या बुद्धीन कितें बरो आसा तर एक जाणां चिंतेन सगळ्या पवित्र पुस्तकांतल्यान बिब्लिकल पिक्चर्स या मुवीज, कितल्योश्यो मुवीज एका त्या फिल्मा मारिफात संवसारांत त्या फिल्मांनी घाल्लो प्रभाव तो आमी आटावंक शकना. घालीत आसात ते मुवीज. कितलोसो लोक त्या मुवी मारिफात देवाची महिमा पळोवंक शकतात. गोंयचे विशयी जावं पुरो एस्तेरा विशयी जावं पुरो, रुथा विशयी जावं पुरो, या दानियेला विशयी जावं पुरो. थोडी आमी गजाप जाता हाऊ दे कुड मॅनेज टू डू दीस एक्टिंग. आमी चिंतचे आसतलें दानियेलान सिंहाच्या सगळ्या सिंहाच्या वस्तू सिंह आसा ताच्या मदें बसून देवाचें आराधन करता आनी सिंह कांय करना. हांव चिंततालो हाऊ वॉज इट पॉसिबल फॉर द पीपल टू डू दीस सेटिंग. प्रेज बी टू गॉड. तशेंच आज आमच्या जिवितांत आतां कोणी 27-28 तर वाचा म्हणा. तुमची जिणी क्रिस्ताचे सुवातेक फावो जाली जावन आमी तुमचे मध्ये येवन तुमकां पळोवंचे जाल्यार पयस जावन तुमचे विचार आयकूंचे जाल्यार तुमी एक मनान आनी एक काळजान दृढ आसून सुवातेक हाडलेल्या भावार्था खातीर झुजतात म्हणून म्हाका आयकूंक मेळ्ळें. दुस्मनाक तुमी कांयच भियेनाका, कित्याक हे तुमचे दृढपण देवाचे एक आदार देणे ते तांकां नासाक पूण तुमकां बाच्या वेग पायतले. क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक मागणे भगाताचे पसून कर्सोस्ती देणे देवाक एक मिनिट एक मात देखील आमी पळयता स्वार्थेक सरी जाली तुमची जिणी जावन
We are called to live the word in our life. उतराक आमी विधेय जावच्याक, क्रिस्ताचो पाटलाव करच्याक ताणें आमकां आपयला आनी तें आमकां देवान दिलां उपयोगाची जबाबदारी आमची. आमी कशी ताचो उपयोग करता म्हणजे चिंतून पळोवन ती गरजेची. जेजू क्रिस्ताक कितलो आमच्या जिवितान आमी गौरवान लेखता, ताका आमी समया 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 म्हणटा वय, पूण ताची खुशी कितली आमी करता. तशी खुशी आमी करच्याक सबार फुडें चिंतची कितलो ल्हान जावंक हांव तयार आसा. ल्हान म्हळ्यार कळ्ळें, ल्हान कामां करूंक हांव कितलो तयार आसा. या म्हजो हुद्दो चिंतानी, म्हजें पोजिशन चिंतानी, या हांव तांचे वरवीं बरो म्हूण चिंतानी. जेजू कितें केलें आमी जाणा. स्वार्थेक सरी जाल्ली जावन तुमची जिणी, आमच्या जिवितांत आमची जिणी स्वार्थेक सरी जाल्ली वय जाल्यार आमी हेरांची सेवा करूं ह्या संवसारांत आसा म्हण आमी समजत आहा जाल्यार, आनी त्या खातीर आमी आमकां तें समर्पण दिलें जाल्यार आमच्या जिविता मरिपा देवाक महिमा जाता. त्या खातीर देवान आमकां आपयला, त्या खातीर देवान आमकां संवसारांत दवरना. आमी आमकां खरी एका दिसा म्हणल्या बरी आमी पळोवची, परीक्षा करची, लक्ष दिवची गरजेची जावन आसा. आतां वर्स 29 तेंची भाशा क्रिस्तचे बवट दवरून मात्र न्ही, पगारताचे बसत खोत कर सृष्टी देणे देवान तुमकां फावो केला. तुमी हांवें एकच झूज झुजता. आदी हांव तें कशें झुजलो हें तुमी पळयलां, आनी आतांय हांव तें कशें झुजून आसा हें तुमी आयकून जाणा. क्रिस्ताचे बवट दवरून मात न्ही, ताचे खातीर कश्ट सश्चेन देणे देवान तुमकां फावो केला. If I suffer for the Lord, for the gospel, for the cause of kingdom of God, I'm blessed. कोणी म्हाका शिकवून दिता जाल्यार सबार तिच्यान भोंवंक जाल्यार आसत जावनूच आसात. जावं पूण आमच्या तोंडार शिपी उडयल्ले अनुभव जाल्यार जावं पूण आमची प्रतिक्रिया कितें जावन आसता त्या वेळार दॅट्स इम्पॉर्टंट. तुका इतलें हांवें केल्लें पुरो आनी कितें म्हणून पुरलो म्हण आमी कोणाक पळयता, आमी कितें चिंतता, आमी कोणाक महिमा दिवंक आशेता. जर तर आमच्या जिवितांत ताचें नांव वयर जायचें उंच जायचें म्हण आमी आशेता जाल्यार कितले भागी आमी. देवाचो उद्देश तो जावन आसा. सबार सेवक आमचे आमी पळयले, सगळी जिणी तांणी कशें देवाच्या राजा खातीर तांणी खर्च केली म्हणलें. परत्यान परत्यान आमकां खबर आसा म्हणजे तसल्या सेवकांची नांवां जावं पिलिग्राम हाय स्कूल असो विद्यार्थी जावन आसा ताका स्वार्था मेळ्ळी, ताणें ताचें जिवीत देवाक समर्पण दिलें. ताच्या उपरांत सगळ्या संवसारार वचून ताणें स्वार्था प्रगट केली. भविश्या ताची जिणी ताणें केल्लें तें काम आमी आटावूंक शकना, तें संपूर्ण रितीन आमी समजूंक शकना. पूण आमी आमकां दिसपाची गरजेची हाव मच आय ग्लोरिफाय माय गॉड. हांव म्हज्या जिवितांत कितलें देवाक हांव महिमा दिवन आसा, कितलें देवाची खुशी करच्याक हांव म्हाका तें समर्पण दिवन आसा. आज थँक गॉड फॉर द सॉंग्स दॅट वी वर सिंगींग. समर्पिता समर्पिता गाले वर्ड्स न्ही, रियालिटी आसा की आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार देवाक महिमा जावं. आमी ही उतरां सांगता आसतना समथींग हॅपन्स प्रिक्ड इन आवर हार्ट. प्रेज बी टू गॉड. आमी देवाची उतरां वाचता, ही उतरां आयकतना तांची काळजां तांकां लासलेले बरी तांकां भोगलें. आमी केवळ सिंग करता सांगता भितर काही भोगना जाल्यार यू जस्ट वेस्टिंग अवर एनर्जी, यू आर वेस्टिंग अवर लायफ. वी आर नॉट अवर ओन. आमी आमची न्हय, आमी ताची. ताणें आमकां मोलाक घेतला, ताचे खातीर जिवंक ताणें आमकां ह्या संवसारांत दवरला. देवाचो उद्देश तसो जावन आसा. आज तुमच्या एकल्याच्या जिवितांत सबार सेवकांची नांवां, सेवकांची जिणी कितें मुखार येता जावं पुरो. Some ministries are called as global ministries. जागतिक सेवा. Praise God for such ministries. तांणी केल्लीं कामां ती आमी
चिंतू सकाना ताणें देवाच्या राजा खातीर कितें पुराय केलां आनी करीत तसो तें आमी पळयता देवाक महिमा दिसता जो आमकां थोड्यांची जिणी मोकळी जिणी पूण सगळ्या जिवमानांत हे 90 वर्सां सेवा केल्ल्या सेवकांच्यो न्ही आमच्या थोड्याच दिसांच्या जिवितांत तांणी घाल्लो प्रभाव आमी चिंतता आसतना कितले आमी देवाक महिमा दिसता सगळो संवसार आज पळयता उलयता चिंतून आसा एका भक्ता भशेन एका सेवका भशेन आनी ताचें नांव चार्ली किर्क आज ताणें केली सेवा ताचें कन्विक्शन ताणें लोकांच्या मदें हाडलेलें काम ताचें बर्डन ताचें पॅशन प्रत्येक जण युवजनां मदें कशें युवजन तो आश्चर्य गांवांत असले युवजनांनी देवाक गण्य दिनासतना देवाचें गमन करनासतना देवाच्या नियमांक विरोध जावन चलचें आनी ताचे विशयी ताका आसचें पॅशन बर्डन त्या खातीर ताणें करची ती सेवा ताका सोंसून जावना आनी ताणें प्लॅन केलें कोण तो एक व्हिडिओ पळयतलो पडटा त्या व्हिडिओन तूं शिंगा घालयतलो न्ही तिकाले उतर मागो आनी एकलो ताका शूट केल्लो तो तरणाटो ताका ताणें मोटिवेट करचें प्रॉम्प्ट करचें हय तशें शूट ताका संतोश जालो आसलो ओ नाव आय सक्सिडेड पूण पिसो जालो कित्याक पिसो हांव समजता बहुशा ह्या व्यक्तीन चार्ली किर्क ताणें फाटल्या सगळ्या ताच्या जिवमानांत त्या ताका जेजूची वळख जाली त्या दिसा ताणें केल्ली चड सेवा ताच्या मरणा उपरांत संवसारांत जावन आसा आमी जर तर युट्यूबार चार्ली किर्क म्हणलें तेजें नांव हें करता जाल्यार सगळ्या ताच्या जिवनांत कितें प्रसादांनी सेवा केल्या तें पळोवंक आमकां पळोवंक मेळटा इवन ताका शूट केल्लें ताका जुशी मारली ताचे उपरांत एका व्हिडिओन आमी पळयता अमेरिकान असले कितले म्हणे आमी सांगूंक शकना बहुशा लाखांनी की करोडांनी की आमी सांगूंक शकना तितलो लोक व्हडल्या स्टेडियमांत सांगाता मेळचे ताका गौरव दिवच्याक ताका मान दिवच्याक बहुशा ताणें जिवंत आसतना खूब सादारण काम जावंक पळोवं आनी अमेरिकाचो अध्यक्ष सांगता हांव आज अध्यक्षाच्या जाग्यार आसूं हो तरणाटो आज मौत पळोवलो हो तरणाटो कारण ताणें प्रारंभ केल्लें हें काम तें रावना तें मुखार घेता बहुशा एकलो चार्ली किर्क ताका शूट केल्ले दिवस मध्ये जावंक पळोवंक ताच्या फाटल्यान आमी पळयता हजार आनी हजार चार्ली किर्काक उठोवन रावल्यात देवाक ह्या तरणाट्यान महिमा जाल्या महिमा जावनूच आसा पण म्हजे विशयी कितें तुजे विशयी कितें हांव कोणा खातीर जियेता म्हज्या जिविताचो उद्देश कितें तेका एक जिवीत आमकां आसा बेगीनच तें जिवीत आमच्या जागेर जाता पूण देवा खातीर आमी कितें करता तें सस्तां बाळगता एक उदाहरण आमी वाचूं धर्तुजी कृत्य 5 अध्याय 40 to 42 2 गमालियान सांगलेल्या सभेचे सांदे ओपले तरी पूण ताणें देवदूतां भितर आपोवन तांकां जल्माक मारयले आनी जेजूचे नांवे ताणें केदींच उलय न्हय म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचून सोडले पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे बाद आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेगून
घरदूत संतोषान बरोवन नीती सभेक जावन फाटीं पडटले आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर प्रगट करचे काम ते करीत राव. घरदूत संतोषान भरले, रोडन बसवनात, कमदार जावनात, हे आमकां कितें जालें न्हू ना जाली. व्हड संतोषान ते भरले. म्हजे खातीर जीव दिल्ल्या सोम्या खातीर हांव जर तर कितेंय करचो सोंसना जाल्यार हांवें लजेक वळख घेवची गरज ना. जेजूच्या नांवा खातीर आमकां अपमान सुद्दां मेळटा आसतना आमी बागी. त्या नांवा खातीर आनी चड आमी अभिमान पावची जावन आसा. त्या नांवा खातीर जिवच्या खातीर आमकां ह्या संवसारांत दवरला म्हणल्यार आमी समजून काडून घेता. ताची खुशी करचें म्हणजे जिविताचो उद्देश म्हणल्यार आमी जाणा जाता. देवाक असल्या मनशांका देव पूर्ण आसा. आज आमी कोणा खातीर जियेता म्हणल्यार आमी चिंतून पळोवन तें गरजेचें. म्हज्या जिविताचें प्रियोरिटी कितें जावन आसा म्हणल्यार आमी जाणा जावचें गरजेचें. हर एका संदर्भाचेर हांवें करच्या हर एका कामांनी हांवें उलोवच्या हर एका उतरांनी म्हज्या सम्याक जर तर महिमा जाता जाल्यार, म्हज्या सम्याचें नांव जर तर हेरांक तें कळीत जाता जाल्यार त्या खातीर देवान म्हाका इचना म्हणलें उडास दवरया. आमी कितलो वेळ उतर आयकता म्हणलें गरजेचें न्ही, पूण कितलें आयकल्लें उतर आमच्या भितर आमच्या काळजांनी काम करता म्हणलें चिंतून पळोवचें गरजेचें. जाकोब आमकां सांगची उतरां स्पार्टी आयकता. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय. कोण उतर आयकून त्या प्रमाणे करिना तो आरशांत आपले सारकें पळयतल्या मनशा भाशेन आपण जे सारकें तो पळयता आनी सतत रावता आनी आपूण कसो दिसता म्हणून तो घडयेर विसरता. पूण कोण स्वतंत्र दिता नियमशास्त्र सत्रान व्हरून पळयता आनी ताचे शिकोवन विसरनासतना आपल्या करण्यांनी सांबाळटा, तो आपूण करता त्या सर कामांनी बागी जाता. म्हाका तुका मोगाच्या इश्टा बागी जावच्याक देवान आपयलो. बागी जावच्याक वाट ताणें म्हज्या मुखार दवरल्या. बागी जावच्याक ती वाट ताणें म्हाका दाखयल्या. ताणें म्हज्या काळजांत ती उडापी केल्या, परगट केल्या. तर आमी चिंतून पळोवया हांव कोणा खातीर जियेता, हांव कित्या खातीर जियेता. देवा खातीर जिवचें जाल्यार, जेजू खातीर जिवचें जाल्यार देव म्हाका तुज्या उतरां मरिफात बोल दिता. देव तुज्या पवित्र आत्म्या मरिफात म्हाका बोल दिता. देव तुज्या भक्तां मरिफात ताणें थोड्यांक आपोस्तल, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक सुवार्थेकार, थोड्यांक सभेचे गवळी, थोड्यांक शिक्षक जावचे, एक सेवेक नम्यार. आज ही सेवा देवान तुज्या सभेन दिल्या. ह्या सभे मरिफात देव चड ताच्या लोकांक उत्तेजन दिवचें काम करीत आसा. तर हांवें आनी तुवें कितलें उत्तेजन घेतलां, हांवें आनी तुवें कितलें देवाक महिमा हाडचें जिवीत जियेलां म्हणलें आमी एक दीस ताका लायक तुमकां सामने उडास दवरया आनी ताच्या खातीर जिवच्याक आमी आमकां तें समर्पण दिवया. मागणी बाबा स्वादीक वेळा खातीर तुका आमी अर्घ्यां दिता. आज जिवंत देवाक सर्ग संवसाराच्या रचणाराक आमच्या सडून जेजू क्रिस्तांतय आमी आसून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सहाय्यान तुज्या आराधना करचें भाग तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घां दिता. पळय सतानान येतल्यान तुज्या आराधना करचे खातीर आमकां सांगलां. तशेंच आज तुजी खुशी आमी करच्याक तुमी तुज्या कृपेन तूं आमकां भरताय, तुज्या सत्यान तूं आमकां भरताय, तुज्या महिमे खातीर तूं आमकां उपयोग करताय. तुका अर्घां. आज आमी हर एकल्यान जम्यान तुजी जावन तुज्या नांवान आपयल्ले आमी सगळ्यांनी चड आनी चड तुजी खुशी करच्याक, तुका उंच उबारच्याक, तुका महिमा दिवच्याक आमकां तुजेंच बळ जाय, तुजोच आदार जाय, तुवेंच आमकां उपयोग करी जाय म्हूण आमी मागता. सर होगला स्तुती महिमा तुका भेटयता बापा. मागता आमी जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. आमी अंत्याश्वास घेवया. देवा बापाचो मोग, तुमी जेजू क्रिस्ताची कृपा, पवित्र आत्म्याचो एकवट आमच्या सगळ्या आतां आनी सदांकाळ आसूं.